ची किट कळंगुटे पावल्या। कळंगुटे फादर पॉली लोबोच्या फुडारपणाखाला जाहीर सभा जाली। थंयचे सामाजिक वावुरपी आणि गोंयभराच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान लोकांनी एकठांय येत बेकायदेशीर बांदकामा विरोधांतल्यान सत्याग्रहाक तेंको उक्तायलो। ओल्ड गोवा हेरिटेज सायटीचेर चालू आशिल्लें बांदकाम मोडून उडोवचें म्हण म्हयनोभर जालो आंदोलन चालू आसा। थंय येवन लोक सत्याग्रहाक तेंको दितात। आतां हो हुलोप पातळपाक लागला। बुधवारा कळंगूटच्या लोकांनी ओल्ड गोवा बांदकामा आड निशेध करपाक सेंट आलेक्स चर्ची कडेन मिरवणूक काडली। सोडचें ना रे सोडचें ना, मोडले बगर सोडचें ना घोशणांनी कळंगूट दणदणावन सोडलें। पळय आमची ओल्ड गोवा म्हणल्यार हेरिटेज सायट आनी थंय हें इलिगल कन्स्ट्रक्शन हाडलां आनी तें डेमोलिश जावंक जाय। देखून आयज आमी हो आवाज काडटा आनी सरकाराक सांगूंक सोदता की जें कितें ताणें केलां तें वायट, ताचेर आमी निशेध मारता आनी हो आमचो आवाज ताचे कडेन पावतलो आनी हो लोकांचो उलो आयकून आमचो सरकार फुडलीं पावलां मारतलो असलें आश्वासन दिता। कळंगूटकारांनी हांगासर इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन जे आमच्या वर्ल्ड हेरिटेज सायटान ओल्ड गोवा जुने गोवे हांगासर जाला त्याच्या बद्दल ही निशेध आणि हो सपोर्ट दाखयला म्हणून तुमचे खूब खूब हांव आभारी आसा आनी म्हाका दिसता की असोच सपोर्ट गोंयकारांच्या गोंया भर असो जातलो आनी हो पयली ही मिटींग आसा। म्हजी एक व्हडली भंय आसा, खंय तरी आज पळयलें जाल्यार वर्ल्ड हेरिटेज मॉन्युमेंट सायट जो आसा ओल्ड गोवा हांगा सगळें इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन करून अशें वारसा हक्क स्थळां जीं आसा हीं स्थळां कितें तरी काबीज करपाचो व्हडलो एक षडयंत्र चल्ला काय, तशेंच म्हाजो भंय आसा। गोवा 365 खातीर कळंगूटच्यान संदीप कामुलकार।